दिवसाची बेट सुरू जाता, आमी सगळी तयार जावया. आमचो यत्नीक भितर सरता, आमी सगळी देवकार दिवया. Calvary bet no sortolo, amita tuvato geuia, sorgi jevo tovatolo, ami jevo kaiti sauya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावीन. Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयस्तान बागयोन तोमे हाचे परबेक आमी तयारी सुरू करता. आनी आयच्या नोवेनाचो विशय कायद्यांत मोग पळोवया. बागयोन तोमासा भाशेन जेजूचे कोवाय जावया. कायद्यान मोग म्हणटा आसतना कायदे आमच्या बरेपणा पासत केल्लेले आसात. आनी हें बरेपण म्हटल्यार ह्या कायद्यांतल्यान आमचे सोबे मोग दाखयलेलो आसा, हुस्को दाखयलेलो आसा, तें आमी पळयता. अशे तरेन आमचे सोबे देवान केल्लो मोग पळोवन एकामेकाच्या हुस्क्यान आनी एकामेका सोबे आसलेले कायदे आमच्या जिवितान पाळून एकामेकाच्या मोगान वाडूंक बापाची कृपा आनी बोळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी एकल्याक मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन भोक्तीन वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाची आमी तूक दवरुया. आनी देवाचे काकलुतीक उलो मारून सोकली बरोबर म्हणया. हांव पातकींग सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागयोन सुद्दां साकवार मरी सोगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतात.
बारका शेंडो आनी कोस्ता वाडो कुयेली. ह्या समुदायान रावतल्या दर एका कुटुंबाक, दर एका भाव भयणीक देवाच्या हातान आमी घालुया आनी देवाची ओपड आशिर्वाद आनी बेसावा तांचेर आमी मागुया. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमचो बाबात बोरवासो आनी मोग चोडय आनी तुवें बसयलें तें चोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. ह्या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याचे एकपणांचे येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बायग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलोली चिटीची सुरवात. फिलीप शारांतल्या क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसलोले सगळ्या भोगतांक, तांच्या वडिलांक आनी सेवकांक पावलो आनी तिमोत, जेजू क्रिस्ताचे चाकर, ही चीट बरयतात. देवा आमच्या बापाची आनी सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवें आसूं. तुमचो उगडास कोत्ता तितलेय पावटी तुमचे पासत हांव देवाक आर्गां दितां. आनी हांव तुमचे पासत प्रार्थना कोत्ता तितलेय पावटी कुशालकायेन तें कोत्ता. कित्याक तुमी शुभ वर्तमान आयकल्ल्या त्या दिसातावन तें आयज पर्यंत तें परगटूंक तुमी म्हाका आदार दिला. जाणें तुमचे मोदें हो बरो वावर सुरू केला, तोच क्रिस्ता जेजूचो दीस ये पर्यंत हो वावर शाती पावयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. आनी तुमा सगळ्या विशीं ही भावना आसूंक म्हाका सगळो होक आसा. कित्याक म्हाका फावो जाल्ल्या देण्यान म्हणजे म्हज्या सांकलेनी आनी शुभ वर्तमान राखच्या आनी तीर करच्या कामान तुमकां वांटो आसा. तुमकां म्हज्या काळजांत हांव घेवन आसा आनी जेजू क्रिस्ताच्या काळजांत तुमचो सगळ्यांचो हांव कितलो मोग करतां ताचो गवाय देव. अदीक श्रेश्ठ तें तुमी सदांच वेंचून काडूंक, तुमचो मोग अदीक आनी अदीक वाडूं म्हूण आनी तुमची जानवाय आनी ओळख खोल जावं म्हूण हांव मागतां. हे पोरी निर्मळ आनी निरपराधी जावनूय क्रिस्ताच्या दिसाक तुमी तयार आसतल्यात. तेन्ना जेजू क्रिस्त आमचे सोवें उठपण कोत्ता त्या प्रमाणीकपणाचे फळांनी तुमी बरोवन येतल्यात आनी अशी देवाक मेळटली महिमा आनी वाखाणणी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरतीं. एकदां म्हणुया, सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरतीं. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांचे जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिनवासतां. सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरतीं. ताचेर संतोसतात तांणी तीं नियाळचीं. जबाब: सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरतीं. मोहिमेवंत देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत परजोडीत. ताचें प्रमाणीकपण बाळटा तोखता सदांकाल. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दवरता. सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकुळतीन भरलोलो. जबाब: सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां उंचलीं व्हरतीं. आपली भक्ती करतल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. राष्ट्रांचें दायज आपले परजेच्या हातांत घालून आपले कर्तुत्वाचें तिका बळ दाखयता. जबाब:
सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उचली ओडती. उद्गाराक उबी रावया. Soy, sorvesporak. Soy, sorvesporak. Soy, sorvesporak. Soy, sorvesporak. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात म्हणटा सोमी. Soy, sorvesporak. Soy, sorvesporak. Soy, sorvesporak. Soy, sorvesporak. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा फारिसेवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेल्लो तेन्ना ते ताका तेडून पळयताले. नायकूच जालोलो कोण एकलो मनीस थंय तांच्या मुऱ्यांत आसलो. धोमशास्त्री आनी फारिसेवा लागीं उलोवन जेजून म्हणलें, सोनवारा दिसा पिडेवंतांक बरीं करूंक येता की ना? पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना ताणें त्या मनशाक धरून बरो केलो आनी धाडलो. आनी तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हटलें, तुमच्या कोणाचो पूत वा पाडो बांयंत पडलो जाल्यार सोनवार म्हणून रोखडोच ताका काडी नासतना तो रावत मू? ह्या उतराक जबाब दिवंक तांच्यान नजो जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाडणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनू, आयजतान आमी भाग्योन तोमे हाचे परबेक आमी तयारी सुरू करता, भावार्थाची तयारी सुरू करता. आनी आयच्या नोवेनाचो विशय कायद्यान मोग पळोवया. भाग्योन तोमासा भाशेन जेजूचे गोवाय जावया. कायद्यांत मोग पळोवया आनी भाग्योन तोमासा भाशेन जेजूचे गोवाय जावया. एक सुपुल्लें भुरगें जेन्ना जल्माक येता तें वाडोवन व्हड जावन मरोपर्यंत मनीस जावन मरोपर्यंत मनशा कुळाक जायते कायदे लागू जाल्ले आसात तें आमी पळयता. एक भुरगें सुपुल्लें जल्माक येतकूच बर्थ रेजिस्टर करपाक आमकां कायदो आसा. एक मनीस मेल्या उपरांत ताचो डेथ रेजिस्टर करपाक कायदो आसा. अशे तरेन जिविताची यात्रा चलता आसतना वेगवेगळ्या कायद्यांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडलेलें आसा तें आमी पळयता. एक सुपुल्लो भुरगो इस्कॉलान येता जाल्यार त्या इस्कॉलाचे नेम कायदे ताका आसात. समाजान आमी भोंवता जाल्यार, समाजान आमी जियेता जाल्यार समाजाचे वेगवेगळे तरेचे कायदे आसात. एक मोटरसायकल बायक घेवन वा गाडी घेवन रस्त्या वेल्यान गेले जाल्यार ट्रॅफिक रुल्स आसात, ट्रॅफिक सिग्नल्स आसात. हे आमकां कशे तरेन मोटरसायकल गाडी चलोवंक जाय तें आमकां उगडास करता. एक कंपनीन वावर करतलो मनीस ते कंपनी वावर करता आसतना ते कंपनीचे थोडे नेम कायदे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स आसतात. तशेंच फिरगोचेन येता आसतना देवान दिल्ले 10 उपदेश आमकां आसात. तशेंच फिरगोचेचे हेर नेम कायदे आमकां आसात. उदाहरण घेवया. जेन्ना एक मोटरसायकल घेवन आमी भायर सरता आसतना कायदो आसा आमकां मोटरसायकल चलयता आसतना हेल्मेट घालपाचो. जायते फावटी आमच्या मनान आमी चिंत्ता हेल्मेट कित्याक? त्या रस्त्यांतल्यान पुलीस आसतले काय, पुलीस आमकां धरतले काय,
हें चिंतून जायते फावटी आमी हेल्मेट घालता वो घालिनासतना तशेंच वेता. कायदो आसा हेल्मेट घालूंक. हो कायदो कित्याक आसा काय, हे कायदे कित्याक आसात काय, आमच्या बरेपणा पासून. कित्याक हेल्मेट घातलें जाल्यार खंय वायट चुकोन जावन आमकां उपसेकाक सांपडलें जाल्यार, एक्सिडंटाक सांपडलें जाल्यार, रस्त्यार पडलें जाल्यार हेल्मेट आसा आमचे सेफ्टी पासून आमकां सुरक्षीत दवरूंक. अशे तरेन हे कायदे करून दवरलेले आसात, घडोवन दवरलेले आसात आमच्या बरेपणा पासून. जाल्यार आमचे फावटी जायते फावटी प्रश्न करता हांव, कायदे कित्याक? कायदे आसात आमच्या बरेपणा पासून. आनी बरेपण दुसऱ्या उतरांनी म्हणटा आसतना हे कायदे भितर आसलो आहा आमचो मोग, आमचे सवे मोग. रस्त्या वेल्यान वेतना दुसरे कायदे आसात, हेर कायदे आसात. स्पीड लिमीट, अमके स्पिडीचेर अमक्या रस्त्यार आमी चलोवपाचें, अशे तरेन स्पीड लिमीट बोर्ड घातलेले आसात. जोरी तर आमी आमची स्पीड चड केली आनी नेटान आमी चलयले जाल्यार घडयेक आमी एक्सिडंट करतले, उपसेकाक सांपडटले. आनी उपसेकाक सांपडटा आसतना, एक्सिडंटाक सांपडलेले आसतना घडयेक म्हजें आनी दुसऱ्यांच्या जिविताक आमी नुकसाण हाडटले, आमकां त्रासान घालतले, तशेंच दुसऱ्यांकूय त्रासान घालतले. अशे तरेन हे रुल्स एंड रेगुलेशन कायदे आसात न्हय फकत आमचेच बरेपणा पासत, पूण दुसऱ्यांचो जीव राखून सांबाळूंक दुसऱ्यांचे बरेपणा पासत हे कायदे घडोवन हाडलेले आसात. हाका लागून आमच्या जिवितान कायद्यांक मान दिवप, कायदे आमच्या जिवितान सांबाळप अदीक गरजेचें. कायदे जिवितान कित्याक गरजेचे काय? कायदे आमच्या जिवितान कितें करतात काय? कायदे आमच्या जिवितान एक शिस्त हाडटात, डिसिप्लीन हाडटात. आमचें जिवीत एके ऑर्डरीन मांदावळीन घालून हाडटात. न्हय फकत आमचेंच जिवीत, आमच्या समाजान रावतल्या, ह्या संवसारान रावतल्या दर एका मनशाचें जिवीत दुसऱ्या उतरांनी आख्खो संवसार निटायेर हाडटा, समाज एके मांडावळीन सांबाळून दवरता. जर तर आमी नवधर्माली संवसारान जर तर आमी चिंतलें समाजान वा संवसारान कसलेच नेम कायदे नासतले जाल्यार चड एकलो मनीस आपणाक जाय ते भाशेन आपणाचें जिवीत जियेतलो आसलो, आपणाक जाय तें आपणाक जाय त्या वेळार करतलो आसलो. एक कंपनीन काम करतलो वावराडी आपणाक जाय ते भाशेन जियेतलो आसतलो, आपणाक जाय त्या वेळार कामाक येतलो आसतलो, जाय त्या वेळार वेतलो आसतलो, आपणाक जाय जाल्यार मनान मारलें जाल्यार काम करतलो आसतो. हाकाच लागून कायदे घडोवन दवरलेले आसात एके तरेन शीस हाडूंक, शीस सांबाळूंक. नाजाल्यार मनीस आपणाचें चिंतलो आसलो, दुसऱ्यांचें चिंतचो नासतलो. आपणाक जाय त्या वेळार आपणाक मनान मारतात ती वस्तू त्या वेळार करतलो आसतो. हाकाच लागून जिवितान आमच्या कायदे आसप, नेम कायदे आसप अदीक गरजेचें. कित्याक अदीक करून आमच्या खासगी जिवितान, आमच्या कुटुंबान, आमच्या समाजान वा खंयच्या जाग्यार आसां ते सुवातेचेर ते तरेचे नेम कायदे आसात ते आमचें जिवीत डिसिप्लीन करता, शीस आमच्या जिवितान हाडटात. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी नदर मारया. जेजू एका फारिसेव कोण एका मुखेल्यागेर जेवणाक आमंत्रण केल्लें आसतना जेजू थंय जेवणाक वेता. आनी दीस आसलो सोनवार आनी सुदैवाक सोनवार अदीक म्हत्वाचो. त्या दिसा ते विसव घेताले, कसलोच वावर करिनासतले. आनी ह्या सोनवाराक जेजू तांचे बरोबर जेवणाक बसलो आसतना एक पिडेवंत थंय पावून सरता. आनी जेजू ह्या फारिसेवांक प्रश्न करून विचारता, आयज सोनवार, आयज पिडेवंतांक बरी करूंक जाता वो ना? फारिसेव कांयच जबाब दिनात. त्या उपरांत जेजू त्या पिडेवंताक बरो करता आनी धाडटा. त्या उपरांत कायद्यावन अदीक म्हत्वाचो प्रश्न जेजू तांकां विचारता, तुमचे मदल्या कोणाचोय पूत वो पाडो वो कसलेंय जनावर बांयत पडलें जाल्यार तुमी ताका काडी नासतना रावत मू? आनी ह्या प्रश्नाक ते कांयच जबाब दिनात. एके तरेन जेजू आमकां सांगूंक सोदता, देवाच्या कायद्यांची बुन्याद मोगाचेर आनी काकलुतीचेर बांदलेली आसा. मनशा परस कायदेक अदीक म्हत्वाचे, पूण कायद्यानूय मोग लिपलो आसा
हें अदीक म्हत्वाचें. जेजू आमकां सांगूंक सोदता कायदे पाळप बरें, पूण ताचेवन अदीक पेल्याचें बरें करप कायद्यावन अदीक म्हत्वाचें म्हणून जेजू आयच्या दिसा आमकां सांगता. फारिसेव आनी अदीक करून जुदेव लोक साबात हो सोनवार सांबाळटलो. हो सोनवार हो साबात हाचो अर्थ आनी ह्या दिसा कितें करूंक जाता आनी कितें करूंक जायनासलें काय. साबात म्हणटकूच मागण्यांत ते वेळ सारूंकचो आसतलो. देवाची तूस करून मागणें करून हो दीस सारूंकचो आसतलो. दुसरे सुवातेर सोनवार विसवाचो दीस. हेर 6 दीस काम केल्या उपरांत हो दीस आसलो तांच्यांनी विसव घेवन सारपाचो. हो दीस आसतलो ताणें आपल्या कुटुंबा सांगाता म्हत्वान एके तरेन मोगान वेळ सारपाचो. कुटुंबा सांगाता एकवटान जेवपाचो हो वेळ आसतलो. आनी सोनवार तांच्यांनी सारूंकचो आसतलो दोळ्यो कोरण्यो करून. आनी दोळ्यो कोरण्यो म्हणटा आसतना दुसऱ्यांचें बरें चिंतून बरें करून हो सोनवार तांच्यांनी सारूंकचो आसतलो. आयचो नियाळ आमकां उगडास करता. कायद्यान आसतलो मोग पळोवंक. कायदे आसात आमच्या बरेपणा पासत. आनी मोग म्हणटा आसतना इंग्लीश भाशेंतल्यान बरें उतर आहा मोगाक, लव. लव ह्या उतराक 4 अक्षरां आसात. ह्या 4 अक्षरांचो वापर करून आयच्या दिसाक आमच्या जिविताक कितें तरी आमी घेवन वचुया. पयलें अक्षर एल, लीव फॉर ईच अदर. एकामेका पासत आमी जिवंक गरज आसा. हें समाजान जियेत आसतना जायते फावटी आपूण आपणाक देव सोमेस्तांक असलें आमचें धोरण जाल्लें आसतना आमी ह्या समाजान जियेत आसतना आमच्या कुटुंबान समुदायान जियेत आसतना एकामेका पासत आमी जिवंक म्हत्वाचें. दुसरे सुवातेर ओ, ओमनीपोटंट गॉड, सोर पदवीदार देव. आनी ह्या सोर पदवीदार देवान आमकां रचल्यान हो संवसार रचला. सोबीत सृश्टी रचलेली आसा. तिचो सांबाळ करूंक आमच्या हातान ही सोबीत सृश्टी आमचो समाज देवान घातलेलो आसा. हे सृश्टीचो सांबाळ करया. आनी ह्या सोर पदवीदार देवान आमकां उपदेश दिलोले आसात. आनी हे उपदेश 2 वाटांनी आमी वांटूंक जाता, 2 भागांनी वांटूंक जाता. उपदेश देवाचो मोग करूंक आनी पेल्याचो मोग करून जिवंक आमकां उगडास करता. तर हेंच करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. तिसरे सुवातेर वी, व्हॅल्यू फॉर अदर्स अँड व्हॅल्यू द नेचर. एकामेकाक म्हत्व दिवया, एकामेकाचो मान राखूंक आमी वावरुया. तशेंच सृश्टी सांबाळूंक आमी वावरुया. आनी एकामेकाचो मान कशे तरेन आमी राखूंक पावतल्या. समाजान वा समुदायान दिल्ले आसात ते कायदे जेन्ना बेस तरेन आमी पाळटल्या तेन्ना म्हज्या जिवाक आनी दुसऱ्यांच्या जिवाक आमी मान दिवंक पावतल्या. आनी सृश्टीचो सांबाळ म्हणटा आसतना ह्या वर्सा आनी फाटल्या वर्सांनी सृश्टीचें जायतें आक्रमण जाल्लें आमी पळयता. सृश्टीचे दुरुपयोग केलो, सृश्टी इबाड केलेली आमी पळयता. आनी अदीक करून ह्या दिसांनी जायती चळवळ चल्लेली आसा. आनी खेरीत भाशेन तुमच्याय गांवाक हें ओदृश्ट कशें येवचें आसा, कोलाचें. अशे तरेन ह्या वायट वस्तूंचेर आमी झूज मारूंक आमकां बावतिस्मा दिल्लो प्रवादीक ताळो ह्या दिसांनी आमी उबारूंक अशे तरेन सृश्टी सांबाळूंक वावरूंक आमी गरज आसा. आनी निमाणे सुवातेर लेटर ई, इटर्नल लव, सासनीक मोग. आनी हो सासनीक मोग जेजून केलो आमचे पासत. देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आनी ह्या चिंतून ह्या संवसारांत जिवन आमचो मोग केलो. आनी हो सासनीक मोग खुर्सार मरून आमचे पासत उगडाप केलो. ह्या सासनीक मोगाचो, ह्या देवान दिल्ल्या मोगाचो आमी अनुभव दर दिसा पवित्र मिसाच्या भेटेंतल्यान घेता. होच मोग, ह्या मोगाचे आमच्या जिवितान आमी गोवाय जावंक वावरुया. अशे तरेन कायद्यान आसतलो मोग आमच्या जिवितान पळोवन जेजूचे गोवाय जावंक बापाची कृपा आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां एकल्याक मागुया. ह्या वेळार आमच्यो कुरसो आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी
मोगान आपल्या पोरजेची निगा घेवंक कायद्याचे मोत आनी समजणी आपल्या जिवितांतल्या देखी वरवीं दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थीपणान पोजेच्या आनी सृश्टीच्या बरेपणाचे कायदे करूंक वेगळोचार आनी दुस्पोट न्हय पूण शांती एकवट ओकोण करतले कायदे तयार करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आमच्या कातोलीक धर्माचे कायदे मोगान पाळूंक तशेंच देशाची जबाबदारेची नागरिकां कशी आमी देशाचे कायदे पाळूंक हे परी आमी दुसऱ्यांक देख जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आख्खो संवसार कोरोना पिडेक लागून कश्टवता. आमच्या गोंयांत ही पिडा मोठ्या प्रमाणान पसरत वेता. सगळीं भावां भयणां हे आनी दुसरे पिडेन कश्टवतात तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आमच्या काळजा मनांत जायती मागणी आसतली. आमच्यो खासगी गरजो ह्या वेळार आमी ओगेपणान घालुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. सुरकीच्या मोगाळ बापा, ह्या वेळार थोड्योश्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरलेल्यो आसात. आमच्या काळजान हेर जायत्यो सोबार आमच्यो गरजो आसतल्यो त्यो ह्या वेळार बापा आमी तुका उबारता. दोयेन आमची मागणी आयक आनी मागलेले उपकार तुज्याच आदारान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Uniani soria bori Toka bapali rontori Amka didao Jesu bori Amka didao Jesu bori Bapam cikir Jezucie mas rogocauni Sokta kamka boregeong tusha Jezuk sodan cik tunerauni Babam cikir gordana Jezucie mas rogocauni Sokta kamka boregeong tusha Jesus sodan cik tunerauni
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेबोन तेवा आमच्या बापा, तुका हांव भेटयता त्या देण्याचेर तुजी तिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्या सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रोसलें. ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकीची केली. ह्या खातीर सगलीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्ताची सभा. देखून सगल्या देवता सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरकी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवीन येता ताका सोय. उंचरकी तुका सोय सोय. बापा, खरोस्त पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तीस पुरींच्या वणसातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार ताचो कूट आमी परगटुया. सोम्या जेसू, आमी हो उंडो खाता आनी एक काल्सीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान सोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची किरीतपणी बारका शेंडो आनी कोस्ता वाडो कुयेली
ह्या वाठारांनी रावतल्या दर एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुझे तिचो पती, भाग्यवंत दोरमदोत, भाग्यवंत तोमे आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. कायद्यांत आसलो मोग पळोवन एकामेकाच्या हुस्क्यान आमी जिवन जेजूचे गोवायसोंक बापाची कृपा आमकां मागुया आनी जेजून शिकयले प्रार्थन भावार्थान बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिसां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्के आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येता राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकांक मोगान आनी आस्ते तोडान आमी शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ओस्तो मोगाचो जेजू एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान जिवंक आमकां आपले कृपेन आनी गोठायेन भरता. ही शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून
हांव तुका वेंगोयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मागणे. सोर पोदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आखे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ सोंकती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावोचो. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जन वांटो मेळ्ळा. तोरचे खुणे रुपान आमी संभ्रमून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गा सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कोर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबा मुडांदो आयज आमचो नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयच्या दिसाची मांडाबोड करतल्या आमच्या फिरगोस गवडीक सोबीच्या वांगड्यांक बारका शेंडो आनी कोस्तावाडो कुयेलींत हांकां आमी दिनवासता आनीक ह्या दोनूय वाठारांनी रावतल्यांक देवान उपूट आशिर्वाद फावो करूंक मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. कायद्यान मोग पळोवंक आनी बागेवन तमासा भाशेन जेजूचे गोवाय आमी सांग वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Satome tu apostla, Casaulicia ascaria. Satome tu apostla, Casaulicia ascaria. Amco patron tuka kela, pauto amcia canta. Amco patron tuka kela, pauto amcia canta. बागेवन तोमे आमचे पासत विनोदी कोर. Cristacio basauni amca fabosauncha. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, बागेवन धर्मता तोमासाच्या नोवेनात दिसा ह्या आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे. तुज्या पुताची शिकवण आमच्या कालसांनी उगोड आनी भावार्थ आड दुबार आमचे उपासतात तेन्ना तूंच आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें बागेवन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां वळखूंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताय. Amen. Santo meto apostla, casaulicia scaria. Santo meto apostla, casaulicia scaria. Amco patron toca chela, auto amcia canta. Amco patron toca chela, auto amcia canta. Tu apostol